Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. Mormugao डिलिशनाचें षडयंत्र चालू केलां हें सरकारान, कारण थंय जे बीएलओज जे आसात 29 बीएलओ, हातूंतले जवळ जवळ 21 बीएलओ हे पावर डिपार्टमेंटांतले आसात आनी आदलो मंत्री जो आशिल्लो तो पावर डिपार्टमेंट आशिल्लो मिलिंद नायक, जो आतां मंत्री आसा, तेणे पयलीं पावर डिपार्टमेंट खातें आशिल्लें तेच न्ही. आनी एक इंट्रस्टींग गजाल हाडून दिला की जे मनशान ऑब्जेक्ट केला नांवां डिलीट करपाक तो मनिसूच जितो ना, तो मेला. Upright CO is not like the State Election Commission. We have seen how State Election Commission has behaved like the agents during the ZP polls. But this Chief Electoral Officer is totally a different one, and we have full faith in Kunal, Mr. Goyal, the Chief Electoral Officer. And ताणें एश्योर केला की इमिडिएटली जे इवन जे पावर डिपार्टमेंट बीएलओस जे आसा हांकां ताबडतोब चेंज करचे म्हणून, कारण 29तले 21 power department BLO, so you cannot have BLOs from a particular department in a one constituency. It has to be randomly from different departments. ते ऑब्जेक्शन हाडिल्लें आसा तो त्या कॉन्स्टिट्युन्सीचो पार्टाचो कावन्सिलर आनी ते वोटींग सगळें जे आसा पळय ते तितली घरां आसा पळय ती घरांत ना ते, आनी ताजेर एक्शन जावपाक जाय आमी सांगलां. आतां कितें रॉंग कितें रायट तें इलेक्शन कमिशन पळयतलें 100%. पण ते डॉक्युमेंट दिता न्हू. No, let them give document. We are not saying, we have also given death document. Certificate. कांय हांची ती रिगार्डींग एडिशन डिलिशन हांच्या संदर्भात तांणी कांय म्हायती आमचे कडल्यान घेतल्या. कांय एक कितें कंप्लेनीचो तांणी उल्लेख केल्लो की कांय डिलिशनां किंवा एडिशन जाता म्हणून, आनी आमी तांकां ऑलरेडी सांगलां की जें डिलिशन किंवा एडिशन जें जातलें ताका जो प्रोसिजर आसा तो आमी एक्सेप्ट करुनूच डिलिशन किंवा एडिशन जातलें, त्या शिवाय कांयच डिलिशन किंवा एडिशन जावपाक ना. तुका आमी तांकां एश्योरन्स दिलां की जें कितें शक्य आसा ह्या स्टेजीर Changes. तें आमी करतले अशें. कितें चेंजीस आहा ते करतले? हय. कितें ह्या स्टेजीर कितें शक्य आसा तें आमी करतले. जे बीएलए आसा बूथ लेवल एजंटाचे ताणें अपॉयंटमेंट जो आसा तो करपाचो म्हणून प्रत्येक पॉलिटिकल पार्टीनी, जो पर्यंत आमकांय बऱ्याक पडटा आनीक पार्टीकूय कळटा की कितें चलता म्हणटा तें. बाय 5th पर्यंत आनी बाय 15th आमचो रोल मे बी फायनल रोल जो आसा तो पब्लीश जाता. 15th 15 of January. January.